बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 99 वाक्य 5 साम 99 वर्स 5. सर्वेस्पर आमच्या देवाक वाखणा, ताच्या पांयसणा मुखार सरपडा, करचो तो पवित्र. सर्वेस्पराचे पवित्रपण आणि ताचे वैभवीक सांगातपण आमी बघूंक अनुभव करच्याक आज सर्वेस्पर देव आमकां हे आराधन फावो करता. कीर्तनगारान सर्वेस्पराक आमच्या देवाक वाखणा म्हण दिल्लो उलो आमी स्विकार करया आनी ताचो सांगात जोडच्याक, ताचें पवित्रपण अनुभव करच्याक ताका आमचे मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकांतावन गीत संख्य 17 पेज 28 तुजो मोग करतान सोमया. तुझो मोग करता सोमिया, तू करगा दिता दनिया. तुझो मोग करता सोमिया, तू करगा दिता दनिया. तुझो मोग करता तू करगा दिता, मुजो सोमी मुन मानून घेता. तुझो मोग करता तू करगा दिता, मुजो सोमी मुन मानून घेता. मुजा सोमिया मुजा देवा, मुजा सोमिया मुजा देवा. मुजा सोमिया मुजा देवा, मुजा सोमिया मुजा देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. आराधन हांव करता सोमिया, सरपडून वंदिता दनिया. आराधन हांव करता सोमिया, सरपडून वंदिता दनिया. आराधन हांव करता सरपडून वंदिता, मुजो सोमी मुन मानून घेता. आराधन हांव करता सरपडून वंदिता, मुजो सोमी मुन मानून घेता. मुजा सोमिया मुजा देवा, मुजा सोमिया मुजा देवा. मुजा सोमिया मुजा देवा, मुजा सोमिया मुजा देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. Ergani oglam tuka sumiyane swaradan sudimanani महिमा तुका फो. या दिसा तुवें वतलेल्या सर्व आशिर्वादां पासून परत हो दीस पळोवचे भाग फावो केल्ल्या पासून
आणि सर्व रीतीने आमची जिणी यायच्या दिसा तुझ्या मोगांची वाराधन सुवेळ आमका तुवे दिल्यापासून तुका आम्ही अर्गानिता जीवित सदांच समर्पण तुझे जीवित आमचे तय आम्ही भोगेशे आणि हरी एक रीतीन तुझो मोग आम्ही अनुभव करीशे तू आमका प्रेरित करता असताना हरी एक रीतीन तुका आशीर्वाद देऊन आमची जिणेची ओक आमका शिकय हालेलुया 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 हालेलुया. सर्गींच्या राज्याची शिकवणूक आणि ती जाणवाय दिसपडत्या चालत्या जिणये निदर्शना मुखांतर दिसपडत्या जिणयेच्या दृष्टांता मुखांतर आमकां दितेल्या मोगाळा जेजो तुका हांव वर्गां दिता. सर्वांनी आमी त्या सर्गींच्या राज्यांत निरंतर एकवटून रावत जाय आणि बापाचो सांगात बगून ताचो मोग आमच्या काळजांनी रुथा करी जाय म्हूण तूं आशेलोय सोमया. ह्या खातीर तुजें जिवीत बापाचे कुशे प्रकार संवसारी मिसावाक तुवें समर्पीत केलें. हर एक रितीन बाप कितें आशेता तें सर्व भावार्थी लोकांन तांच्या जिवितांत जोडी जाय म्हूण आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना हर एक रितीन आमचे खातीर ह्या संवसारांत तूं तुजी जिणी जियेलोय सोमया. तुका जाव अर्घ आनी होगळाप. ह्या विशेष देण्या पासो तुजो हांव उपकार बावडतां सोमया. निरंतर तुजी दैवीक सकत आमची जिणी सोबयता आमकां भवार्थान जियोंक आनी पवित्रपण आदारूंक उलो दिता. अस्कत काय आनी उणेपण सांडोवन दैवीक सक्तेच्या भंडारांतले आशीर्वाद जोडूंक तूं आमकां अवकाश कर दिताय. ह्या वर्त्या आशीर्वादा पासत तुका हांव दिन वाचतां सोमया. म्हज्या जिणये पयणार तुजो संगात दिवन म्हाका तूं दैरादीक करताय. तुज्या बळान आनी सक्तेन भरताय. जिणये दिशा सर्गींच्या राज्याच्या मौल्यांचेर केंद्रीत करूंक अवकाश कर दिताय. हर एक रितीन म्हजी जिणये दिशा तुजेर दिश्ट कंसयलेली जावन तुवें संवसारांत जियोंक दिलेली मौल्यांं पाळन हे संवसारी पैन पवित्रतायेचें पैन जावंक तुवें म्हाका आशीर्वाद पाठयलाय. ह्या वर्त्या बेसामा पासत तुका हांव वर्गां दितां सोमया. कीर्तन 9 आनी 9 वाक्य 4 Psalm 99 verse 4. बलिष्ठ राय तो नितीचो तो मोग करता. प्रामाणिकपण तुवें स्थापीत केल्याय. जाकोबाच्या प्रदेशांत न्याय आनी नीत तुवें करून दिल्याय. मोगळा सोमया कीर्तनगार हांगासर सर्वेस्पराक बलिष्ठ राय नितीचो तो मोग करता म्हणल्यार वर्णीत आसतना हर एक रितीन इस्रायल परजेतय दयाळायची करणी तो करता म्हणलें स्पश्ट जाता आसतना तो आमच्या जिविताचो बलिश्ट राय हर एक रितीन आमच्या जिविताचो धनी म्हणलें वळखून घेवंक तो आमकां उलो दिता. मोगळा सोमया आज त्यार असणारा सोपूत जावन तूं आमच्या जिवितांत राय जावन येताय. आमची जिणये दिशा त्या बापातय त्या सर्गींच्या राज्यातय केंद्रीत करूंक तुज्या जिविता मुखांतर तुज्या जिविताच्या चाली मुखांतर तूं आमकां आपोवणें दिताय. तूं आमकां आमच्या जिवितांत
नितीवंतपणाचो कुरव लाभयताय आमचे अस्कत काय उणेपण सांडून त्या पवित्रपणान जियेल्ल्या वेळार नितीवंतपणाचो कुरव आमच्या जिवितांत सदांच सांभळ्ळें तुझ्या जिविता मुखांत तूं दाखोवन दिता सोम्या. मातेव सोवांचेल अध्याय 13 वाक्य 40 आनी 4 तावन 40 आनी 6. Matthew chapter 13 verses 44 to 46. आयच्या वांजेलाचें वाचप आनी एक दोन दृश्टांतां मुखांतर सर्गींचें राज्य कितें आनी कितलें मोलादीक आनी कितल्या वर्त्या मापान त्या राज्यांत एकवटून रावंक अत्रेगून जाय म्हणलें नियाळच्याक तूं आज आमकां अवकाश करून दिता सोम्या. शेतांत पूर्ण दवरलें दिरवें तें सोदतेल्या व्यक्तीक आपलें सगळें आस्त बदीक विकून तें शेत मोलाक घेवन तें दिरवें जोडूंक अवकाश लाभता आसतना मोलादीक मोती सोदून वेतेल्या त्या सावकाराक हर एक रितीन आपल्या आस्त बदकाची पर्वा करिनासतना ते आस्त बदीक विकून ते मोलादीक मोतीन जोडूंक प्रेरण लाभता आसतना सर्गीचें राज्य कितलें मोलादीक कितलें महत्वाचें आनी कितलें वर्तें दायज म्हणलें तूं आमकां थंयसर शिकयताय. संवसारी संगतीक संवसारी आस्त बदकाक संवसारी ग्रेस्तकायेक मीक वाल्लें ताच्या की भोवुंसलें ताच्या की चड आनी चड मोलादीक ताच्या की चड आनी चड आकर्शीत करचें सर्गीचें राज्य जावन आसा म्हणलें तूं हांगासर आमकां स्पश्ट करताय. मोगळ्या सुम्या ह्या संवसारांत त्या मोलादीक दिरव्याक मोलादीक मोतयाक जायती प्रामुख्यता आसा. हर एक रितीन हांगासर आमी वापरचें तें भांगार सगळें आमी घेवंक आशेता पूण ताचें मोल तितलेंच उंच आसा पूण ताची पर्वा आमी करिना. ताच्या की उंचलें तें सर्गीचें राज्य म्हणलें तूं स्पश्ट करता आसतना दुसऱ्या संगतींची पर्वा करिनासतना आमी त्या सर्गीच्या राज्याक आपणावंक आनी सर्गीचे राज्याची माऊल्यां आमच्या जिवितांत जियोंक तूं आमकां आपोवणें दिताय. हर एक रितीन तें सर्गीचें राज्य हर एका लोकांक तांचें दायज जावन लाभ जाय म्हणलें चिंता पाटोवन तुवें संवसारी मिसांव केलें. ती दोनी दिरवीं आपणावंक चिंतलेल्या व्यक्तींनी आपलें आस्त बदीक सगळें विकलें आनी ती दिरवीं आपणायलीं. मोगळ्या सोम्या आज ह्या वांजेलाच्या उतरांचो नियाळ हांव करता आसतना म्हज्या जिवितांत ती प्रामुख्यता तें दायज आपणावची शाती म्हाका तूं दी. सबार पावटी म्हज्या जिवितांत त्या सर्गीच्या राज्याचेर केंद्रीत जाल्ली दिश्ट संवसारी संगतींचेर लागता आसतना म्हाका परत त्या सर्गीच्या राज्याच्या मौल्यांत केंद्रीत जावन ही जिणीस समकोंक कृपा दी, प्रेरण दी, सकत दी, धैर्य दी, बोळ दी. हर एक रितीन तो निर्धार हांवें करच्याक म्हजें काळीज तूं दृढ कर. हर एक रितीन तें सर्गीचें राज्य जशें तें पूर्ण दवरलेलें दिरवें आपणावंक वेतेल्या व्यक्तीक वर्त्या मोलाचें म्हूण दिसलें. तें मोलादीक मोती सोदून गेल्ल्या त्या सावकाराक अदीक मोलादीक म्हूण दिसलें. तशेंच म्हजें हें क्रिस्ती जिवीत
ते सर्गीचे राज्य जोडच्याक ते सर्गीच्या राज्याच्या दायज वारेसदार वांटेली हांवें जावच्याक अधिक मोलाचे म्हणलें वळखून घेवन ही म्हजी जिणी जियोंक म्हाका करपा दी. मुगळा सोमिया ही म्हजी क्रिस्ती जिणी जियेता आसतना तूं म्हाका तेंच सर्गींचें राज्य जोडूंक उलो दिताय मात्र न्ही, ताचे बराबर तुजो आदार, तुजी कृपा, तुजी बेसांवां म्हजेर वताय. हर एक रितीन ते म्हज्या जिवितांत प्रमुख जावंक जाय म्हणलें तूं स्पश्ट करताय. पूर्ण दवरलेलें दिव्य आपणावच्या व्यक्तीन कितेंच निर्लक्ष करूना, बगर संपूर्ण रितीच्या निर्धारान आपलें आस्तबदीक विकलें. तें अर्दें हे अर्दें आपूण घेता म्हणलें ताणें मोतींत आठोवंक ना. बगर संपूर्ण रितीन ताजी दिश्ट, ताचो निर्धार, ताची जिवीत हर एक रितीन तें पूर्ण दवरलेलें दिव्य आपणावच्याक चमकोन आसल्ली आनी त्या खातीर तें तो आपणावंक शकलो. वैसम्या भावार्थी जिणेंत मुखार समकताना सबार रितींनी संपूर्ण रितीच्या निर्धारान सर्गींच्या राज्याची मौल्यां ह्या संवसारांत जियोन तें सर्गींचें राज्य जोडूंक हांव चुकतां सोम्या. थोडे फावटी म्हजी दिश्ट संपूर्ण रितीन सर्गींच्या राज्याच्या मौल्यांचेर, क्रिस्ती भावार्थाचेर आदारीत जावन जियेल्ली आसा, पूण थोडे फावटी ताच्या किवर्तें आकर्शण संवसारांत संवसारी संगतींत हांव म्हाका दिसता आसतना, म्हाका लाभता आसतना, म्हजी जिणी आकर्शीत करता आसतना हांव थंयसर वंदवतां सोम्या. सडीत आनी सडीत संपूर्ण तरान त्या सर्गींच्या राज्याक प्रामुख्यता दिवन ती सर्गींची राज्याची मौल्यां हांवें म्हज्या जिवितांत जियोंक सबार फावटी प्रयत्न करूंक ना सोम्या. कित्याक म्हजी जिणी त्या दाळा संवसारी संगतींत हांव संतोशाची जावन आसली. सबार रितींनी म्हज्या आत्मीक आचरणाद्वारे देवाच्या उतराच्या नियाळा मारिफात जिणी पवित्र करूंक दिल्लो उलो पाळूंक म्हाका तूं करपा दी. देवाचें उतर हर एक रितीन त्या पवित्र पुस्तकांत हांव निरंतरी म्हज्या जिवितांत येता आसतना त्या मारिफात म्हज्या जिणेंत बदलावण हाडूंक, म्हजी जिणी त्या सर्गींच्या राज्याक सरी जाल्ली जिणी जावन बदलूंक म्हाका तूं करपा दी. तुज्या दैवीक सक्तेन बरोवन हांवें पवित्र जावच्याक, तुज्या दैवीक हाजीरपणान ही म्हजी जिणी नंदन करच्याक म्हाका तूं करपा दी. तुज्या मोगान म्हाका तूं बरें सोम्या. हर एक रितीन तुजी जिणी म्हाका एक उक्तें निदर्शन. ज्या जिवितान मनशापण तुवें घेवन सर्व रितींनी बापाची खुशी करूंक निर्धार केल्लोय आनी तो निर्धार बापाची खुशी करच्या निरंतरी पाळण जिवीत तुवें पुनर्जीवनपणाच्या बरवशांत जैते वंत जाल्लें आम्हा सर्वांक दाखोवन दिलाय. तें भावार्थान आज आमी सतमंतांव, तें भावार्थान आमी पातयेतांव आनी त्या भावार्थाच्या सतांतय आमची जिणी केंद्रीत करून आमी मुखार समकतांव. मुगडा सोम्या हें वर्तें दायज म्हज्या जिवितांत सदांच आपणावच्याक, सदांच तें जोडच्याक ही म्हजी जिवितांत चाल त्या मौल्यांनी मुखार समकोवंक, त्या म्हाका रचलेल्या बापाची खुशी करूंक, त्या म्हाका रचलेल्या बापान कितें योजन म्हज्या जिविताक येवजिलां तें खरेपणी मागण्याद्वारे ताचे हांव जाणा जावन त्या प्रमाणे जियोंक म्हाका तूं करपा दी. सबार फावटी
तुझें जिवीत म्हज्या जिविताक अदीक महत्वाचें म्हणलें समजून घेवन जियोंक हांव सुकोंक ना. सबार फावटी पवित्र सभेत हांव दिवच्या आत्मीक आचरणाद्वारी म्हजी जिणी पवित्र करूंक भावार्थाची करूंक हांवें प्रयत्न करूंक ना. केवल तें कानांनी आयकलां आनी ताच्या उपरांत तें सोडलां. म्हज्या जिवितांत तें काळजांत रोंबोवन कार्यगत करची शांती म्हाका तुवें दिल्या रे, धैर्य म्हाका तुवें दिल्या रे. हांवें त्या प्रमाणे म्हजी जिणी बांदून हाडूंक ना सोम्या. आज परत ती दोनी दृश्टांतां सर्गीचें राज्य कितलें मोलादीक आनी ताका कितली प्रामुख्यता हांवें दी जय म्हणलें आयच्या दिसा शिकयता आसतना म्हजी जिणी तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन ह्या संवसारांत परत जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. सर्व रितीने म्हजी संवसारी जिणी भावार्थाची जावं दी, पवित्रपणान समकल्ली जावं दी. जशें तो किर्तनगर सर्वेस्पराक वाखाणून आपणाची जिणी जियोंक इस्रायल परजेक उलो दिता, तशेंच हांवें तुज्या संवसारी मिसांवां मुखांत दिल्ल्या पोवणे स्विकार करन सदांच म्हाका आसलेल्या सर्वेस्पराक वाखाणूंक, कित्याक तो पवित्र जावन आसा. तें पवित्रपण हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत हांवें आपणाय जय म्हणलें तो दाखोवन दिता आनी तें कुशेन स्विकार करन ही संवसारी जिणी जियोंक म्हाका तूं आदार दी. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सर्गीचें राज्य आमच्या जिविताचेर वर्तें दायज. सर्गीचें राज्य आमच्या जिविताचो शेवट तो आपणावच्याक सर्गीच्या राज्याची मौल्यां जेजून आमकां शिकयल्यांत. जेजूच्या जिविताचें निदर्शन आमच्या जिविताची वाट सत आनी हरी एक रितीन तो शेवट आपणावच्याक आमकां ताणें दिल्लें वर्तें दायज. तर आमच्या जिविताचें समर्पण ह्या वक्ता करया. जायते फावटी ह्या सर्गीच्या राज्याच्या मौल्यांक प्रामुख्यता दिवन तें सर्गीचें राज्य जोडच्या वाटेर हांवें म्हजी जिणी समकोवच्याक प्रयत्न करून तुल्यो घडयो ह्या वक्ता सोम्याक आमी समर्पया. सोमी काकोळदार, सोमी दयाळ, सोमी आमचो मोग करता, सोमी आमची जिविताची दिशा सारकी करूंक सदांच सत रेखता. आज परत तें सर्गीचें राज्य सोडूंक आनी त्या सर्गीच्या राज्यांत आमी सगळीं एकवटीत रावा जय म्हणलें तो आशेता. तें जावन आसलें ताजें मेसांव. तर आमच्या जिविताचें समर्पण करन गावया आमी गीत तुजे शिवाय जिणयेंत संतोष ना सोम्या. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संकोई 30 पेज 125. तुझे शिवाय जिणयेंत संतोष ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणयेंत उल्हास ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणयेंत उजवाड ना सोमिया. जीवित है रीते तुझे शिवाय. तुझे शिवाय जिणयेंत संतोष ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणयेंत उल्हास ना सोमिया. तुझे शिवाय जिणयेंत उजवाड ना सोमिया. जीवित है रीते तुझे शिवाय. पातकाच्या खाडोकांत आमी बुडोवन आसतना हर एक रितीन सोमयात हांव पयस सरल्यो, सोमयाच्या मोगांत हांव पयस सरल्यो घडयो आमी नियाळटा आसतना सोमी परत ताच्या मोगान आमकां रावन दवरूंक आशेतलो.
हर एक रितीन आमची जिणी तो पवित्र करता म्हणलें समजून घेवन आमी सदांच त्या सुमयात आमची जिणी केंद्रीत करूंक तो उलो दिता. पातकाच्या काळोखांत आवाजताना तुझे तावन पयसन जियेताना जिवितात वारसू कोण वेताना आयलोय सोम्या जिवी दिवो तुझे शिवाय जिणयेन संतोष ना सोम्या तुझे शिवाय जिणयेन उल्हास ना सोम्या तुझे शिवाय जिणयेन उजवाड ना सोम्या जीवित है रीते तुझे शिवाय. सदांच देवाचें उतर आयकून आमचे जिणी पवित्र करूंक तो उलो दिता. जिणयेंतलो काळोख त्या द्वारे पयस करून आमची जिणी पवित्रपणान जियोंक तो आपयता. हर एक रितीन आमचो मोग तो करता आसतना आमची जिणी सदांच ताच्या मोगाचें प्रतिरूप जावन ह्या संवसारांत जियोंक तो आपयता. आमची जिविता वाट सदांनी तो सोबयता आनी आमची जिणी मेटा ताच्या मेठांनी चमकोंक तो आपयता. उतर तुझे हांव आयकताना जिणयेंतलो काळोख पयसरताना तुझो उतरान तुझ्या सांगताना जिविता वाट तुवें दाखोवन दिली. तुझे शिवाय जिणयेन संतोष ना सोमिया तुझे शिवाय जिणयेंत उल्हास ना सोमिया तुझे शिवाय जिणयेंत उजवाड ना सोमिया जीवित है रीते तुझे शिवाय जीवित है रीते तुझे शिवाय जीवित है रीते तुझे शिवाय. आमच्यो गरजो आनी ते संवाद सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आतां आमी दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दितात. ग्रेटा डी सिल्वा शारजा तावन 10th बर्थडे कॅलिना निकॉल सुवारेस. तशेंच जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता विनस विवियन डिसोजा. जिवीत ह्या संवसारांत जियेत आसतना सबार रितींची आशिर्वादां देवान ओतलेली आज नियाळून सक्रामेंतांतल्या जेजूक अर्गां दितात. दैवीक आकुलतीच्या मनाक देवाक अर्गां दिता सँड्रा सामवेल. दैवीक आकुलतीच्या मनाक देवाक अर्गां दिता अश्वत सामवेल. आपल्या जिवितांत लाभलेल्या हर एक आशिर्वादां पासत देवाक अर्गां दिता रेश्मा क्रास्ता. जेनिफर सुवारेसाची डिलिव्हरी बऱ्यान जावच्याक आनी बरें भुरगें ताका लाभच्याक आनी हर एक रितीन तें लाभल्लें देणें आज विशेष रितीन देवाक अर्गां जावन ती समर्पितात. जिवीत ह्या संवसारांत जियेत आसतना देवाचो आदार गरजेचो म्हूण आपणाच्यो गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता. रिया एरन आनी एलन पिंटो कारकळ तावन आपल्या प्रत्येक राज्यां पासत बऱ्या भलायके पासत सिसिलिया मोंतेरो मुंबय हर एक रितीन आपल्या कुटुंबांत बरी भलायकी लाभच्याक सांगात लाभच्याक देवाचो आशिर्वाद तांच्या जिवितांत लाभच्याक जेजून तांकां सर्वांक अमोलीक रक्तान धुवन काडच्याक आनी एक बरें घर आनी बरो जागो तांकां मेळच्याक देवाचो आदार मागता ऑल्विन डिसोजा. आपल्या प्रत्येक राज्या पासत एमून कपापे USA तावन आपल्या प्रत्येक राज्या पासत देवाचो आदार मागता एलन लोबो मोडीगेरे तावन आपल्या बऱ्या भलायके पासत आनी दैवीक संरक्षण आपल्या जिवितांत लाभचे पासत स्टेफान नजरेत बांदूर तावन बऱ्या भलायके पासत आनी दैवीक संरक्षण लाभच्याक जोनाथन आनी क्लॅरन बारकोर तावन बऱ्या भलायके पासत आनी दैवीक संरक्षण लाभच्याक रिशा आनी रिमा नजरेत बांदूर तावन
आपले जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून ससनीक दायज सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यांत तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. सोल ऑफ लायनल रेबेल्लो वलेन्सिया, 3rd डेथ एनिवर्सरी रेमेडिया डिसोजा मुद्रंगडी, सोल ऑफ हेनरी नजरेत, बीबी नजरेत and Carmen Nazret Beltangadi, soul of Helen Lobo, 6th death anniversary Kelrai, for all unborn babies soul by Idel Jennifer Meneges, 5th death anniversary Florin Mendonça Mudbidri, 9th death anniversary Edwin Jacinth Cordial Bail, soul of Isidore Felix Vincent Mark Coelho, soul of Stani de Souza Udupi, soul of Juliana Koth Barkur, all departed souls in Pinto family by Ivan Pinto Beltangadi, soul of Marian and Lucy Machado Pernal, soul of Cyril and Jacinta Martis Pangla, soul of Magdalene and Calist Montero, soul of Serafin and Ines de Souza, soul of all departed family members by Cyprian and Hilda Lobo Mudigere, soul of Carmelina de Souza Goa, souls in purgatory by Sylvia de Costa Kuwait. ह्या आमच्या भाऊ भयणींक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष रितीन आमची जिणी ह्या संवसारान मुंदरून वर्सो अवकाश देवान आमकां दिला. तर दिंबी मोडया, सक्रामेंतांतले जेजूचे आशिर्वाद घेवंक आमकां आमी आयतीं करया. प्रेज द लॉर्ड. मुझे नाव लविना पिरेरा, हांव बोंदेलची. म्हाका एक स्टेज फियर असली, म्हळ्यार साक्स दिवची. केदाळे म्हज्या पुतान सांगचे आमी सनवराची रितीर घेवचे. केदाळे आमी 2018 हांव येवन आसा म्हज्या ल्हान पिल्याक घेवन. हांगा येवचे म्हणल्यार भारी खुशी आमकां, म्हाका आनी म्हज्या पुताक. आमी केदाळे सनवर ताका इस्कला फुडले न्ही, आमी सनवराचे हाफ डे केदाळे आसा राखूंक पुरसत ना. हांव आनी म्हजो पूत पॅकान येवन धांवन आयल्या. तुमी पातयचे ना, ल्हान भुरग्याक फादर अनिल आनी फादर आब्राम पळयतालो मीच भेटयतना आनी पुरा स्टेजीन पुरा धांवचे. ताका एक बारी खुशी म्हळ्यार ह्या घरा हांगा म्हळ्यार ताका फादर अब्बूचें घर आनी फादर अनिलाचें घर म्हणजे ताणें ल्हान तावन. हांगा म्हाका मस्त संतोश हांगा येवंक. हांव म्हजे मस्त प्रॉब्लेम ह्या देव मंदिरांत मस्त सॉल्व जाल्यान. म्हळ्यार स्पेशली म्हजें एक घर रिजिस्ट्रेशन जायनातलें. आमी फ्लॅट काडून गेले. आमकां एक आमचो बिल्डर मस्त सतयतलो क्रिस्तांवसत. हांवें देवा कडेन मागचेलें, देवा सगळ्यांक घर जातना म्हजें एक आमी कोणाच्या घरा रावचें न्ही, रिजिस्ट्रेशन जायचें. देवान म्हाका सांगलें वेळ लागीं येतना सगळें जाता सांगून एक रितीरीक एटेंड जाली आमी पयलें 2022. म्हजो न्हवरो इज्रायल आसा, ताकाय बारी बँक कितल्याक 31 lakhs आमी भरल्यात. ल्हान अमावंट न्ही, ते मस्त कश्ट काडून भरले आमी पयशे. आमी परगांवान काम करना, आमी ते घर काडून गेले. रिजिस्ट्रेशनाक मस्त सतयतलो. हांवें एकच मागलें, देवा तें आमकां घर फावो जाल्यार तूं खंडीत तें रिजिस्ट्रेशन कांयच अडकळी नासतना तें एक रिजिस्ट्रेशन जालें. आनी म्हज्या पुताक ते दाळे एलर्जी पिडा, ताका होमिओपॅथीक हांवें 4 वर्सां एलर्जी केला. ताका मस्त रिस्ट्रिक्शन, थोडे फूड आनी पुरा ताका खावंक नात, ते केल्यार जायना जाल्यार मात हांव ताका देवाचें नांव काडून थोडी फ्रुट्स हांव दितालीं. मस्त देवान आजापा केल्या. आतां पुरो आमी एक अनएक्सपेक्टेड हांगा येवन पावल्या. कालींग ताका एलर्जी जोर जाले. आमी मेयांत येवनशे रावल्या. म्हज्या पुताचे कुमगार जाल्यात. म्हळ्यार फॅमिली रिट्रीट. म्हजो न्हवरो म्हजो पूत सांगात येवन करी जे म्हणलें आमकां आशा आली. ना देव जावन ते एक देवाची महिमा जावंक पुरो म्हज्या आनी म्हज्या पुताक हांगा येवन ह्या देव मंदिरान येवंक 4 दिसाची रितीर करूंक. आनी कालच्या दिसा पाद्रापान सुटावी कुमसार जायचे म्हळ्यार आमी तशें सकाळ कुमसार जाता म्हणल्या खातीर येवन कुमसार करण्याचें. हांवें राती बसून क्रिस्त न्हिदल्या उपरांत बसून बरें एकन बरोवन काले संगीचे म्हळ्यार ताच्या मुखार म्हाका बरोवंक जायना. बरें एकन पेपरान बरोवंक सुडाळे कुमसार 10 वर्सां पयले जाल्ले घडी ती हांवें काल सांगलें. म्हाका इतलो संतोश भोगला की काल देवाक जावन महिमा. हांव रोजलेन सकलेशपुरतान आयल्या. 19 years बॅक हांव एकटी हांगा येयल्ली, मस्त कश्टांनी आयिल्ली. म्हज्या चरक्याक मुखार शिकोवंक तितकेशे कश्ट आसले. त्या खातीर हांगा रितीर करतना
म्हज्या पुतार म्हणलें तूं म्हाका देवबिरांतीन गेल्यार तुका सक्सेस जाता मम्मी म्हणून. कोण नाकी मेळना तली अर्जंट 20 दिसां भितर म्हाका इज्रायलाची विजा पावली. थंयसर म्हणजे चेरक्याक फस्ट क्लास पास जावन इस्कालान तितू फस्ट येयलो. ती साक्ष दिवच्या खातीर हांव चिंतून आसली मात्र पोर फादर अब्रामाचो रितीर ल्हानसो सर्माव आयकतना म्हाका तांचो नंबर मेळ्ळे. ताका फोन करून विचारलें फादर म्हाका येवंक जाय तुमी येया म्हणलो. तशें चिंतीन आसतना हप्त्या भितर म्हज्या मोतीन डिसायड करून 2 दिसां पयलीं म्हज्या घोवड्याक सांगून हांव हांगासर येवन पावली. म्हज्या भयणीन आनी मेवण्यान म्हाका हांगा पावलें. आनी वर्त संतोशाचो दीस म्हळ्यार हांगा 3 दीस कशे काडले म्हणून तो कळोना. इतलें कॉयट इतलें पिसफूल गी सांगूंक साध्य ना. सुटावे खुमसारी जाली. सुटकेचे प्रेयर तशें पवित्र आत्म्याचे प्रेयरान मस्त म्हळ्यार मस्त बेसावा म्हाका मेळ्ळ्यांत. वेदी भोवती आयल्या उत्सांगात आमी जमल्या. महिमा तुजी गात हांव सोम्या आमच्या. तुका आराधन करता तुका दिन वाजता राया सर्गा संवसाराच्या. तूं जावन आसाय रचणार धनी सरपत वेदा. आमी वडगुण्या कानिती वंता. आमी पातका जडता बक्षाने मागता देवा वडका कुळतीच्या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या आसता. विशेष करून आमची जिणी भावार्थांत जियोवन देवान दाखयलेल्या वाटेन समकोन परजळाशी करूंक आज आमी आयकुनची वाचपा आमकां उलो दितात. विशेष करून मोयचेचे सांगातपण सर्वेस्परा देवा थंय हर एक रितीन ताची जिणी ताचे मुखामळ परजळाशें करूंक पावले. तशेंच सर्गींच्या राज्याची दिरवी आपणावन आमची जिणी पवित्र करूंक जेजू आयच्या वांजेला मुखांतर उलो दिता आसतना जायत्यो फावटी ह्या सर्गींच्या राज्यांतय ह्या सर्वेस्परा देवातय लागशिल्लो अनुभव जोडच्याक सुकलेल्या पासत देवा कडचें बक्षाणें मागया. आनी हे मीस फावो परी भेटोवन आमच्या जिविताक आशिर्वाद जोडच्याक आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच संवकार मरियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर. सोमिया काकुळट कर. क्रिस्ता काकुळट कर. क्रिस्ता काकुळट कर. सोमिया काकुळट कर. सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. देवा तुजेर पातयेंतल्यांक तूं सांबाळताय. तुजे विन कितेंच पवित्र न्हय कित्याकच मोल ना. अदीक अदीक तुजी काकुळट आमकां दाखय आनी आतांच तावन आमचें काळीज सदां काळ बाळगलेल्या देण्यांचेर दवरच्याक सरतेल्या वस्तूंचो ह्या जिवितान फावो तो उपयोग करूंक तूं आमकां वाट दाखय.
आनी तेच वाटेन आमकां चलोवन व्हर. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप. मोइजे सल्ल्या शासनाचो फळयो हातीन घेवन सिनाय पर्वता वयलो सकला देंवताना सर्वेस्परा कडेन उलयल्ल्या वरवीं ताच्या मुखामळाची कात परजळटली म्हूण तो नेणा आसलो. आरोनान आनी सक्कड इस्रायेलीतांनी मोइजेच्या मुखामळाची कात परजळटली तें पळयलें आनी ताचे लागीं वचोंक तांकां भिरांत दिसली. पूण मोइजेन तांकां आपयलीं देखून आरोन आनी समुदायाचे सक्कड फुडारी ताचे लागीं गेले आनी मोइजे तांचे कडेन उलोवंक लागलो. उपरांत सगळी इस्रायल परजा ताचे लागीं गेली आनी सर्वेस्परान सिनाय पर्वताचेर दिल्ले सर्व उपादेश ताणें तांकां सांगले. तांचे कडेन उलोवन जातच मोइजेन आपलें मुखामळ एका तुवाल्यान धांपलें. जेन्ना मोइजे सर्वेस्परा कडेन उलोवंक ताचे सदरेक वेतालो तेन्ना तो भायर येसर तुवालो काडटालो. भायर येतस जें कितें सर्वेस्परान फरमायलां तें सगळें इस्रायेलीतांक सांगतालो. मोइजेच्या मुखामळाचो परजळ इस्रायल परजा पळयताली. उपरांत तो सर्वेस्परा कडेन उलोवंक परत वेचे पर्यंत आपल्या तोंडा वयर तुवालो घालतालो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. श्लोक. सर्वेस्पर आमचो देव पवित्र जावन आसा. सर्वेस्पर आमचो देव पवित्र जावन आसा. सर्वेस्परा आमच्या देवाक वंदिया. ताच्या पांयांतळा मुखार सरपडून आराधन करा. खरोच तो पवित्र. श्लोक. सर्वेस्पर आमचो देव पवित्र जावन आसा. ताच्या याजका मदें मोइजे आनी आरोन आसले. ताचें नांव उलो मारतल्यां भितर सामुएल आसलो. सर्वेस्पराक तांणी उलो मारलेल्या वेळी तो तांकां जाप दितालो. श्लोक. सर्वेस्पर आमचो देव पवित्र जावन आसा. कुपाच्या खांब्यांतावन तो ताचे लागीं उलयतालो. ताची कुशी करन ताचे उपादेश पाळन ताका तांणी वंदिलो. श्लोक. सर्वेस्पर आमचो देव पवित्र जावन आसा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक वंदिया. ताच्या पवित्र दोंगरा मुखार सरपडा. कित्याक सर्वेस्पर आमचो देव पवित्र जावन आसा. श्लोक. सर्वेस्पर आमचो देव पवित्र जावन आसा. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. तुमकां हांव इश्ट म्हणटा स्वामी, कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू लोकाच्या जम्याक म्हणालो, सर्गींचे राज्य म्हळ्यार शेतांत पूर्ण दवरिल्ल्या एक दिरव्या बरी. कोण एकल्याक तें मेळटा आनी तो परत्यान तें लिपयता. उपरांत संतोषान वचोन तो आपले आस्त बदीक सगळें विकता
आनी तें शेत मोलाक घेता. सर्गींचें राज्य म्हळ्यार बरी मोतयां सोदून वेतल्या एक सावकारा बरी. चड मोलाचें एक मोती ताका मेळटच. तो वेता आनी आपणाचें आस्त बदीक सगळें विकून तें मोती तो मोलाक घेता. देवाचें उतर हे. वाकन्नी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आमी आयकलेलीं दोनी वाचपां विशेश करून आमची जिणी सर्गींच्या राज्याक सरी सरली, जिणी जावन जियोन ह्या संवसारांत परजळीत भावार्थी जावन आमी जिणी चमकोंक उलो दिता. मोइजेचें जिवीत आमी नियाळ्ळें जाल्यार प्रत्येक रितीन आयच्या दिसा आमी आयकलेल्या वाचपा मुखांतर देवाक तो भेटोंक वेतालो आनी देवा तावन ते 10 उपादेश घेवन आनी हेर सर्व इशारे जे कितें इस्रायल परजेन आपल्या जिवितांत पाळूंक आसले ते घेवन तो येतलो. केवल येतलो मात्र न्ही, आपल्या जिवितांत तो पाळनासलो म्हणलें थंयसर स्पश्ट जाता. कित्याक तें पवित्रपण ताच्या जिवितांत निरंतरी केवल सर्वेस्परा देवाक पळोवच्यांत मात्र रुता जावंक नातलें. बगार जे आदेश देवा बापान ताका दिल्ले इस्रायल परजेक पाठोवंक ते पयल्या सुवातेर एक मुखेली जावन ताणें आपल्या जिवितांत पाळिल्ले. देखून ताची मुखामळाची खात परजळोंक लागली. हर एक रितीन ते आपल्या जिविता मुखांत सर्वेस्परा देवा थंय लक्षिल्लो संबंध आसा, थंयसर कितेंय पवित्रपण आसा म्हणलें इस्रायल परजेक दिसूंक लागलें. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आज आमची जिणी नियाळ्ळी जाल्यार खंडीत जावन आमकांय तो परजळ आपणावंक देव उलो दिता. आमची कात परजळची ना, बगार खंडीत जावन आमचें काळीज परजळटलें. आनी काळीज आमच्या कुडी भितर आसा तर परजळ्यार हेरांक कशें तें कळटा. म्हजी जिविताची चाल उक्तें उदाहरण. जर तर देवान दिल्ली हर एक मौल्यां ते आदेश तें देवाचें उतर नियाळन त्या प्रमाणे बांदून हाडिल्ली म्हजी जिणी म्हज्या जिविताच्या चालींत हेरांक स्पश्ट जाता. आनी त्या जिविताच्या चाली मुखांतर हेरांक कळीत जाता कितलो हांव देवाक लागशिल्लो आसा, कितलो देवाच्या दयाळायेन आनी मोवाळायेन बदललो, ताच्या मोगान आवरत जाल्लो व्यक्ती हांव जावन आसा म्हणलें हेरांक कळटलें. त्या खातीर आयच्या वांजेलांत जेजू स्पश्ट करता मुखारसून व्हरून आनी 2 दृश्टांतां सर्गींच्या राज्या विशयान तो दिता. मोलादीक मोती, पूर्ण दवरिल्लें दिरवें, हर एक रितीन प्रामुख्यता घेवंक वेच्यो त्यो संगती. तसली प्रामुख्यता म्हज्या जिवितांत सर्गींच्या राज्याक आसूंक जाय. तसल्या प्रामुख्यतेन हांवें म्हजी जिणी भावार्थान जियोंक जाय. आनी सोमयाक मानता तसल्या जिणये मरिफात म्हज्या जिणयेचो परजळ बापाची खुशी करच्यांत हांवें आदारूंक जाय मात्र न्ही, तो परजळ हेरांक फांकोवंक हांवें प्रयत्न करूंक जाय. तर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार ती जिणी जियोवच्याक देवाचो आदार मागया. आमेन. गीत नंबर C22 C22. कानिको ये बापा भेटैता वास्तुका स्वीकार करिये बापा. उंड्या वायना संगी भेटैता ही देनी मानून तुगे ये बापा. स्वीकार कर बापा, कानिक मोगान दिता तुका. आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तीबर, जीवन आमचे नंदन कर.
म्हज्या भाव भयणींनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसुबेच्या दावा सर्वेस्पोर मानून घे. सर्वेस्परा तुज्या उदारपणान तूं आमकां दिल्या ती देणी आमी तुका ओंपताव. ती तूं दयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारान पवित्र कर आनी सासणाच्या सुखाक पावय. हे आमी मागतांव आमच्या सुमया जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सगळ्यांसो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय पारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रचलें. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याचीं केलीं. ह्या खातीर सगळीं रसना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकणटा तारण मेळ्ळली तुजी परजा. सर्गार एका काळजान तुका दिन वाचता तुज्या सांता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषोन आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायतांव. Povi dalbaran so सर्वेस por tu सर्गानी सोसा भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुखुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावट तसो गुट परगटूया. जेजू मेलो जेजू जीवन जालो. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें. देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्पराक प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. हांव कुंवार मरिया देवाचे माये सांगाती भगवन सुजेतीचो पती भगवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जोसेफ रेनार्ड मेड्सन, एसवीडी मार्तिरां सांगाता सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका
ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणूया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितां सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबरशान रेखतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळती सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्या राजबडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्तांच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकांक शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या म्हाका फावना, पूण देवतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D50 D50. येसू मिया दयेन येसू मिया मुझ्या काळजाच्या बिडारा. तुझे शिवाय ना काय उपाय, तुझा मोजा काळजा सोरा. ये गडी सजियों जायशे ना मुझा, तुझे शिवाय सोम्या तुझे शिवाय. त्वर कर सोम्या ये मुझ्या काळजा, राव तू सोम्या मुझ्या या बिडारा. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, तुझ्या पुतान आपल्या कष्टा मरणाच्या उगडासाक उतरावरत्या मोगान आमकां घडोवन दवरला. तो संस्कार आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं सासणाचें जिवीत आमकां मेळाशें कर म्हण आमी मागतांव. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव, पाप आनी पूत आनी पवित्रत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वसून याद क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या, ताच्या नावाची स्तुती करया. ताका नावाडून महिमा दिव्या, ताचे समोर आमी सर पडया. अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या, ताच्या नावाची स्तुती करया. ताका नावाडून महिमा दिव्या, ताचे समोर आमी सर पडया. मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशिर्वादी आमकां.
भगेवन क्रुसाचे कृपेन देव आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.